मन सर्वया मी एकटाय झाला भक्तीनी माना कृतार ते आयको आमका समर्थो पूर्वी द्या बलिदाना प्रिय देवा गीता गाया अर्गा दिव्या ताने केल स्वरूप करा बाप पवित्रज्ञाचा एकारा घडला परम संस्कार पक्कांची बोलतो जाऊया मी तयार दैवी सगळी जेवढा सरिकास्ता उल्लासून प्रिय देवा गीता गायाली अर्गा दिव्या ताणे सुकरा गीता गाया सुकरा पृथ्वीच्या सगळ्या मनुष्यांना आनंदान देवाक ताळयो पेटात त्याच्या नावाच्या महिमे गीता गायना घडात त्याच्या महिमेची कीर्ती गजयात सर्वेस्पराक जय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव सो मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वट तुमचे सवय असो Praise the Lord. Hallelujah. जेजू ख्रिस्त थे लना भुरग्यानो मगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आम्ही ह्या युवख्रिस्तच्या बलिदानाक सांगता जमल्या आणि तिसऱ्या आयताराची पासकाच्या तिसऱ्या आयताराची देवस्तुती आम्ही आयच्या दिसा संभ्रमता देव आमच्या मध्ये गात सदांकाल आसा तो कसो आसा तो उंड्या रूपार वायना रूपार आसा ख्रिस्त आमच्या मध्ये निजायके हजर आसा तो घूट आम्ही संभ्रमता चढावत आमकां मोर नुमळ्या भिरांत दिसता आणि मेल्ल्या उपरांत कांयच ना म्हण आम्ही चिंता पण आमच्या सुम्यान मरणाचेर जैत वेला निराशेचेर जैत वेला आणि आमकां जैत लाबोवन दिला आणि तो भरवोसो तो घूट आम्ही ह्या मिसा वेळार संभ्रमता भुरगीं ल्हान आसात त्या सुभावार्थांत वाडतात आम्ही वडिलां व्हड आसा आमच्या जाणवायेन आम्ही वाडटा आम्ही क्रिस्ताक लागीं जाता पण आमच्या चालत्या संवसारांत आमचें जिवीत आमी जियेत आसतना सभारपोटी असल्या भरवशान आम्ही जियोंक ना ख्रिस्त आसा म्हण आम्ही वळखता पण तो आसा असल्यार म्हाका कितें म्हजी सदांची मागणी म्हळ्यार जालें इतलें मात्र आमी चिंता पूण तसो जीवन जाल्लो समी आमच्या हरेकल्याच्या जिवितांत नवो भरवोसो हाडटा तें आमी विसरता अशें कितें आमी चुकून पडल्यां जाल्यार पेल्या थावन त्याच भरवशाच्या मुळांत थावन पयस गेलां जाल्यार पेल्या की आमी भावार्थ थावन पयस ओडलां जाल्यार आयच्या दिसा आमी आमच्या पातकांची सूख आमी वळखुया समय मुखार आमी खालती जावया आनी खालत्या खाळ जावन देवाक वळखून जेजूक वळखूंक ह्या अल्तरी लागीं येत आसतना आमची खाळ जावन नितळ करच्या खातीर आमच्या समय लागीं आमी मागया सकड आमी मिसाच्या बलिदानाक तयार करया आनी सांगता आमी म्हणया हांव पापकी सर्पदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो वायट धरून आनी बरे सोडून हांवें जायती पदकां केल्यात हुमसो अपराध हुमसो अपराध हुमसो भोवण अपराध ह्या पासून बघेव सदां सांगपाक मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना करता सर पदवीदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो आमीन
minha caputca, sou minha caputca, Krista caputca, Krista caputca, sou minha caputca. Mahima Deva Vonsagi Ani Shanti Tacha Ishtan Sonsari Sarvespora Deva Sargi Charaya Sarpadveda Deva Bapa Ami Dukha Namaskar Karta Ami Dukha Divasta Tujator Vaibhava Pasa Ami Dukha Vakanta Jesus Cristo, Bapa Chariklas Purta, Sumia Deva, Deva Cheshirye, Tu Sousara Che Papkarta, Am Chika Krutka, Tu Bapa Cha Uchya Postra, Amche Magre Malunke, Kitya Povitra Gya Sangati, Deva Bapa Che Mahime, Jesu Krista, Jesu Krista, Eklostu Bovi, Eklostu Ishwa, Eklostu Parameshwa. Amen, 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 Amen. Prarthuya. Jivya Devam Cha Bapa, Manisha Cha Vikataya Shomanyo, Tujya Sanvay Chiyo Uzan Padao Kurung Sakanand. Dekun Jedna Zudevani Tujya Putak Jivita Cha Gadnara Kursar Marlo, Tedna Tuvetaka Aganit Pudvenam Chakatir Novyan Chivant Keloi. Jizu Cha Moranantani Puna Chivant Panantuk Dapi Kelihi Tujya Sanvay, Pudvi Ani Mogami Vakanta, Am chakalar lek nastele amun shang tuve ke lyasur vane chia sun khabar melunk na. Tar tanka saglyang tuja yevzun che shubh vartaman. Tuja kristi burgya vurve pavay mun magtao. Am chasumya tuja puta jesu krista vurve. To kharo dev tuja sove pavitrat me cha ek panant. Jieta ne razvad salaita sasna cha sasna. Amen. Dhamdu tancha kritya pustakant levasav. Tavar Pedro loka lagi munalo. Abraham cha, Isaac cha, ani Jacob cha devan. Am cha purvozan cha devan. Jezuk aplya sevakak maime von kelo. Tumi taka paradin kelo. Ani pilata hujir taka tumi nakarlo. Pilatan taka sorche mon nishchit kelle velar. Bagevant ani niti von zauna silya. Taka tumi nakarlo. Ek kunigar tumka son dije munon tumi magle. Ani jivita cha kartak tumi jiveshi marlo. Tari devantaka mellantlo jivant uteilo. Haka amis saks. Tari bavano je tumi kela te tumi ani tumcha pudarani nenarponan kela mun haun zana. Pun devan aplya kristan कस ससुंग जाय म्हूण सुमेस्त प्रावाद्या मुखान आदीन सांगून दिला ते हे परी सिद्धी केला
तुम्ही तर देवा थंय पाटी परता तुमची पातकी जीण पातकी पातकां पुसून बेचे खातीर जिणी बदला. देवाचे उतर हे तुझ्या मुखा मोळस पजळ आमचे पाकय सर्वेस परा तुझ्या मुखा मोळस पजळ आमचे पाकय सर्वेस परा. हांव तुका उलो मरतना म्हाका साथ दी मुझाणी ती वंदे कष्ट अणवरतल अणवरांतलो म्हाका निवार तेऱ्या मुझी काकूत कर मुझे मागणे आय कोण के तुझ्या मुखा मळासो परसर आमचे पाकय सर्वेश्वरा. आपल्या विश्वास्यां सर्वेस्पोर विचित्र दया दाखयता हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका कांदिता तुझ्या मुखा मोळासो पसर आमचे पाकय सर्वेश्वरा. जैती म्हणटा कोण आमकां बरे दीस पाव करी पूण तूं तुज्या मुखा म्हणा सोपरस आमचेर फाकय सर्वेस पोरा तुज्या मुखा म्हणा सोचे फाकय सर्वेस पोरा. समाधानान विश्यो घेऊ हांव आड पडता आणि वेगीस म्हाका न्हीद येता कित्याक तूं एकलोस सर्वेस परा भद्रतेचो निवास म्हाका दिता तुझ्या मुखा मळासो तुझ्या मुखा मळासो पजळ आमचे पाकय सर्वेश्वरा. जो आमच्या पहिल्या पात्रांतले वसप म्हज्या लाना भुरग्यांनो तुम्ही पाताक आदारून नजो म्हणून हांव तुमकां बरयता. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागी आमच्या खातीर विनंती करूं आमकां एक मध्यस्थ आसा तोच नितीवन जुजू क्रिस्त तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली आमची मात न्ही बगार आख्खे संसाराची पातकां. जर आमी देवाचे उपदेश पालता तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगेत. पूण कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हणून सांगून ताचे उपदेश पाळना जाल्यार तो एक फडकिरो सताक तो परखी. पूण जो कोण उतराक पालो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाय की संपूर्णतेक पावता. देवाचे उतर हे देवाची वडकार. सर्वेश्वराची जय हालेलुया सर्वेश्वराची जय हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
जिवीत पराजीजे हालेलुया सुम्या जीजू पवित्र पुस्तकम कावी वरुण सा तू आमचे लगी उलयतना आमची काळजां पेटा शिंख सर्वेश्वराची जय हालेलुया सर्वेश्वराची जय हालेलुया सर्वेस्प तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे असो लुका प्रमाणे जेजु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका इसुनिया तवळ एमाऊस तावन आयलेल्या शिसांनी वाटेर घडिल्ल्या संगती विशयंत आनी उडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयंत ताणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. असे उलयता आसतना जेजू तांचे मदगात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच घाबरले आनी आपूण एक मेल्ले जगता काय म्हणून चिंतून ते आकांतले. पोटो ताका सांगूंक लागलो, तुमी कित्याक घाबरल्यात? तुमचे मतीन तुमी दबावतात कित्याक? बळया म्हजे हात आनी पांय, हांव उंचतो, म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसा तशें मेल्ल्यांक मांस हाडां आसात आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विजमीत पावले, संगत सत्मानूंक आनीकय दुबावतले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांयपणी खावंक आसा. ताणें ताका इंगल्यार भजिल्ले मसल्योचो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच खेलो. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, ह्योस त्यो संगती तुमचे संगात आशिल्ल्या वेळार हांवें तुमकां सांगुल्ल्यो. मोजेच्या नियम शास्त्रांत प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयंत कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलाप असो आनी पातक्यांच्या भोगसणेचो संदेश जेरुजलेमांत हांव सुरू करन सर्व परजांक प्रगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. देवाचे उतोर हे जेजू ख्रिस्त तें मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, ल्हान आसतना भुरग्यांनी आमी कन्नड मिडियमान शिकोन आसतना जर दुसरी भुरगीं कोणी क्लासींतली कांय पोखरी करतले जाल्यार एक उतर उसारचें जावन आसलें. तें जावन आसलें, हेळतेने टिचर हत्रा हेळतेने. कित्याक? हांवें ह्या भुरग्यान पोखरी करचे पळयल्यात, देखून हांव टिचरीक वचून सांगतलो या सांगतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतांच्या भुरग्यांक कितल्या भुरग्यांक तसलो अनुभव आसा कळीत ना म्हाका. नाजाल्यार भुरग्यांची ल्हान भुरग्यांची वंदनेंत आनी रडणेंत आसतना लदिनी स्थिती जावन आसली. कोणें पोखरी केल्यार हेळबेकु टिचरीगे हेळबेकु, नाजाल्यार हेळतेने टिचरीगे हेळतेने. म्हज्या भाव भयणीनो, दोन उतरां आमी उसारतांव, एक पळयलां आनी आयकलां. आनी ह्या दोन उतरांत सगळो संवसार भियेता. कित्याक? जर पळयलां जाल्यार आनी जर आयकलां जाल्यार ती जावंक पावता एक साक्ष. जे घडीत घडलां, जी संगत घडल्या, तिणी जाय की घडल्या म्हूण पारखी जय जाल्यार कोणेपणी ती पळय जय या कोणेपणी ती उतरां आयका जय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, कुर्तींत सभार पोटी व्याज या केजीक थंयसर वाद करता आसतना
थंयसर तीर्प दिवचें आपयलें जज. तूं थंयसर आयकूंक आशेता असल्या साक्षीक जाणें हें घडीत घडतना पळयलां या तीं उतरां ताणें आयकल्यांत. डायरेक्ट एक्सपिरियन्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हर एका कोर्टींत केस जाता आसतना जज राखून रावता कोण आपणाक येवन हें पळयल्लें या हें आयकल्लें घडीत खुद्द जावन सांगूंक शकता, त्या वेळार तो एक फैसल दिवंक शकता. संवसारांतली सक्कड मनशां घडपां घडोवन काणयो घडोवन कितेंय घडलां या कितेंय आयकलां म्हूण सांगल्यार तीं ताळ पडनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून असो जेजूक थंयसर ताणें सुखीदार करता आसतना सानेद्रीन सभे मुखार सभार जाण साक्षी हाडून आयले आनी म्हणाले, आमी हाणें सांगचें आयकलां तीन दिसांनी हें टेंपल मोडतलो आनी परतें हांव बांदतलो, तीन दिसां भितर परत तें हांव उबारतलो. अशें सभार तरांचे साक्षी ते हाडून आयले. वाचता आमी मातेवाच्या वांजेलांत 26 अध्यायांत वळ 59 आनी 60 आनी 1 म्हणासर मातेवाचो वांजेल Matthew chapter 26 verse 59 to 61. Matevaso vanjele adhyay 20 ani so vol 50 ani no thavno 60 ani ek mana sar tavol pradhan yasat ani sagle shresth niti sabha jesuk monnache farman diunche gatir potkire ruswa sottale sabar potkire sakshi gar mukha raile tare tanka zaizali ruswat melina. शेवटी दोग साक्षीगार मुखार येवन म्हणाले, देव मंदीर मोडचे आनी तीन दिसांनी पोत्यान ते बांदचे, आपणाक शेती आसा म्हूण हाणे म्हळां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूच्या काळार हे अशेंच घडिल्लें. जे कितें पळयलां आनी आयकलां ताणें येवन सांगल्यार ती एक रुजवात जावंक पावतली, साक्ष जावंक पावतली आनी ताचे उपरांत ते तीर्प दिवंक शकतले. आनी जेजूक सुखीदार करूंक सभार जाण फुटकिरी रुजवात साक्ष दिवंक ते आयले, पूण तांच्या साक्षींक ताळ पडले ना. म्हाका भाव भयणीनो, पास्काच्या काळार आमी आसा आनी आमच्या भावार्थाचो घोट वडा भक्तीन आनी वडा भरवशान विथ सर्टनिटी आमी संभ्रमता तो जावन आसा. मिसा वेळार याजक म्हणटा न्ही, भावार्थाचो घोट परगटुया. कितें जाप दितात तुमी? जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला आनी जेजू नव्यान येतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू मेलो तुमचे मदें कोणेय पळयलां गी? जेजू जीवन जाला तुमचे मदें कोणेय पळयलां गी? जेजू नव्यान येतलो तो येता म्हणासर तुमी जिवंत आसतल्यात गी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी विश्वास दवरतां आमच्या भावार्थाचो घूट म्हूण कितें संभ्रमतां ताका कांय वॅलिडिटी आसा गी, ताका कांय प्रूफ आसा गी, ताका कांय साक्ष आसा गी. ही संगत पवी सभा आमकां आयच्या दिसा नियाळूंक आपयता. म्हाका भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या नियाळाचो अखेरीचो भाग आमी मरणाचेर करता आसतना आमकां हें समजतलें आमी निजायकी कितें नियाळून आसा. म्हाका भाव भयणीनो, जेजू मेलो हाका कांय साक्ष आसा गी. आनी जेजूस आयच्या वांजेलांत आयकल्ल्या प्रमाणे आपल्या शिसा मदें येता आनी म्हणटा, जे कितें पवित्र पुस्तकांत म्हणजे मोयसेच्या नियमशास्त्रांत किर्तनांनी आनी प्रवाद्यांच्या उतरांनी म्हजे विशयान सांगल्ले तें संपूर्ण जालां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो ह्या आमच्या भावार्थाच्या गुटाक तीन साक्षी आसात. आनी पयली साक्ष जावन आसा पवित्र पुस्तक. त्या पवित्र पुस्तकांत मोयसेचे नियमशास्त्र, किर्तनांत जेजू विशयान बरयल्ली उतरां आनी प्रवाद्यांच्यो सांगण्यो. दुसऱ्यान अपोस्तलांनी खुद्द पळयल्लें, खुद्द अनुभव केल्लो. आनी तिसरें पवित्रत्मो आयच्या दिसा तुमकां आनी म्हाका त्याच जिवन जाल्ल्या जेजूक पळोवंक, वळखूंक, भावार्थान पळोवंक कृपा दिवचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वास्तव आमी उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 40:9 वळ 10 बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 49 वर्स 10 उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 40:9 वळ 10 आमकां हे परी सांगून दिता. रयाळ दंडो जुदा तावन पयस मेसो ना,
आयताच्या पाया मदली पदवीची बेतकाटी तासो एकलो अधिकार चलोसो येसर आनी राष्ट्रां जातली ताका विदे रायाळ दांडो जुदा थावन पैस वेसो ना आनी ताच्या पाया मदली पदवेची बेतकाटी तसो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातली ताका विदेय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी जेजू विशयान समजत आसतना ही उतरां निजायकी खरी जाल्यात ते आमी वळखत आमी इंग्लीश भाशेंत एक कंतार आसा हेल हेल ओ लायन ऑफ जुडा जुदाच्या सिंहा लायन ऑफ जुडा तुका जावन दी स्तुती होगळाप तसलें एक कंतार आसा आनी जेजू जावन आसलो जुदाच्या ते वंशाचो आनी त्या वंशान थावन येतलो एक राय आनी त्या रायाक सकड परजा आनी राष्ट्रां विदेय जातले आनी मेळच्या दिसा वळखत हांव ह्या जेजू म्हणल्या नांवाक जेजू म्हणल्या रायाक सकड राष्ट्रां सकड पदव्यो सकड अधिकार खालसतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सकड पिडा सकड खंत बेजाराय ह्या एका रायाक खालसतात दुसऱ्यान आम्ही वाचता द्वितीय नियमाच्या ग्रंथात अध्याय 18:15 द्वितीय नियमाचो ग्रंथ अध्याय 18:15 आमकां जेजू विशयांत हे परी म्हणटा सर्वेश्वर तुजो देव तुज्या सुभावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजतलो ताका तुम्ही आयकूंक जाय सर्वेश्वर तुजो देव तुज्या सुभावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजायतलो ताका तुम्ही आयकूंक जाय मोयजेची उतरां जेजू जालो नवो मोयसे पोरण्या कराराच्या समजणे प्रमाणे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी हांगासर मोयजेच्या नियम शास्त्रांत जे कितें जेजून सांगले मुझे विशांत मोयजेच्या नियम शास्त्रांत कितें बरयल्लें आसा तें संपूर्ण जाता हांगासर आसात आमकां उतरां जेजूच्या संपूर्णायतेय आमकां समजणी दिवची तशेंच आमी वाचतां किर्तनांत किर्तन 22:16-18 म्हणसर साम 22:16-18 सुणे म्हजे भोंवती रावल्यांत निश्ठूर मनशाचे बिरे म्हाका वेळो घालता म्हजे हात आनी पांय ते विकतात सगळी म्हजी हाडां हांव मेजूंक शकतां ते म्हाका पळयतात दोळे लावन पळयतात म्हजी वस्त्रां आपणा मदें ते वणटात म्हजी मुस्तैकीचेर ते चीट घालतात सुणी म्हजे भोंवती रावल्यांत निश्ठूर मनशांचे भिरे म्हाका वेडो घालता म्हजे हात आनी पांय ते विकतात सगळीं म्हजी हाडां हांव मेजूंक शकता ते म्हाका पळयतात दोळे लावन पळयतात म्हजी वस्त्रां आपणा मदें ते वणटात म्हज्या मुस्तैकीचेर ते चीट घालतात तुमकां उगडास येता गी ही घडता केदळां घडली म्हणून जेजू खुर्सार मरून आसतना थंयसर ताचे हात आनी पांय खिळ्यांनी तोपल्ले ताच्या मुस्तायकेचेर ताच्या दगल्याचेर ताणी सोडती घाल्ली वयर थांब सकल म्हणसर तो विणल्लो नगी ताका शिवण नातली त्या दगल्याचेर ताणी सोडती घाल्ली ही उतरां येदळूस किर्तनांत देवाच्या सेवका विशयांत बरयल्ली जेजू थंय संपूर्ण जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वास्तव आमी किर्तन 110:2-3-4 सियोनातावन सर्वेश्वरा तुजे पदवेचो राजदंड भायर धाडटा तुज्या दुस्मना मध्ये रावून राजवडसले तुज्या जल्माच्या दिसा हांव राजपदवी तुजी गर्भांत हांव तुज्या तरणपणाच्या फांत्यांत हांव पवित्र वडवीक तुजी सर्वेश्वरान सपोद दिला आनी आपले मान तो केदींच बदलचो ना आरोनाच्या वर्गासो नाही बगार मेलकी सदेकाच्या वर्गासो याजक तू आणि जेजू जावन आसा मेलकी सदेकाच्या वर्गासो देखून आमकां याजकांक वोट मेळतनाय त्याच वर्गाची वोट दितात मेलकी सदेकाच्या वर्गासो हांगासर किर्तनगार म्हणटा सियोना थावन सर्वेस्पर तुज्या पदवेचो राजदंड भायर काडता तुज्या दुस्मना मध्ये रावून राजवटसलय तुज्या जल्माच्या दिसा थावन राजपदवी तुजी गर्भांत थावन तरणाटपणाच्या फांत्यांत थावन पवित्र वडवीक तुजी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशेंच आमी वाचतां प्रवाद्यांच्या ग्रंथांत मिका प्रवाद्याचो ग्रंथ अध्याय 5:2
मिखा मिखा प्रवादेसो ग्रंथ अध्याय पांच वोल दोन ती उतर आमकां हे परी म्हणटात देखून प्रसू जावची आसा ती प्रसू जायसर सर्वेश्वरा तांकां संटलो उपरांताचे उरलेले भाव इज्रायलीची परतून येतले देखून प्रसू जावची आसा ती प्रसू जायसर सर्वेश्वर तांकां संटलो उपरांताचे भाव ताचे उरलेले भाव इज्रायलीची परतून येतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आणि आम्ही इसाया प्रवादेच्या ग्रंथात सुभार कडे वाचताव एका अंकवार चली प्रस्त गर्भे जातली आणि एका पुताक ती प्रसूत जातली ताका कितें म्हण नांव दिस जाय इमानुएल ते आम्ही वांजलांत वाचताव इसाया प्रवादेचो ग्रंथ अध्याय सात वोळ चौदा आमकां हे परी म्हणटा देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक जल्म दितली आणि ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो जेजू जेन्ना आपल्या अपोस्तलांक दिश्टीक फोडलो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तो म्हणटा जे कितें मोयसेच्या नियमशास्त्रांत किर्तनांनी आणि प्रवाद्यांच्या उतरांनी म्हजे विशयान बरयल्ले ते सगळे संपूर्ण झाले आणि अपोस्तलांक सगळ्या पवित्र पुस्तक असो उगडास तो करयता कित्याक तो जावन आसलो देवाचो पूत आणि ताणें येवन देवाची खुशी संपूर्ण केली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून तुम्ही आणि हांव आयच्या दिसा जेजू कसो पुनर्जीवन झालो ताका नवे जिवीत कशें मेळ्ळें मेल्यार आमी जियेतावगी हे वळखा जाय जाल्यार पवित्र पुस्तक असो सांगात तुम्ही दरी जाय कित्याक ती जावन आसा जाणवाय तुमकां आनी म्हाका जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत खात्री दिवची प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुम्ही ह्या संवसारांत जाय जाल्यार इज्रायला वचून कितलेय फोंड आमी वचून पळोव येत आमकां खात्री मेळची ना पूण पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर ज्या दिसा आमची आमचो भावार्थ आमी दवरताव समजणी आमी जोडताव त्या वेळार आमच्या भावार्थाक आमकां खात्री मेळटली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून पवित्र पुस्तक जाता पहिली साक्ष जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशांत जेजूच्या हाजीरपणा विशांत दुसऱ्यान साक्ष जावन आसा अपोस्तलांची जाणी ताका पळयले जाणी ताका आपडले जाच्या संगता ते जेवले आणि ताणी तांचे जिवीत ताच्या संगतांत खर्शिले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आम्ही वाचताव आयच्या वांजलांत आम्ही वाचल्या प्रमाणे तेच आमकां सांगून दिला मेल्ल्यांक जेवंक खावंक जायना मेल्ल्यांक मांस हाडा नांत पूण म्हजे हात आणि म्हजे पाय म्हजे कडवळ तुम्ही पळया आणि थंयसर घाय तुमकां दिश्टीक पडतले मांस थंयसर आसा हाड थंयसर आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुगाच्या भाव भयणीनो सबार जाण आमी चिंताव हे पुनर्जीवन पण म्हळ्यार कितें तुजो मिस्तेर कितें तुमच्या आणि म्हज्या अनुभवाक मेल्ल्या उपरांत आमची कूड कुसता मेल्ल्या उपरांत आमची कूड कुसता हांगासर जेजू की फोंडान दवरल्या उपरांत 24 वरां जाल्ल्या उपरांत खंयचीच मनशाची कूड ती नास जावंक जाय कुसोंक जाय पूण जेजू जीवन जालो तर जीवनपणाचो तो अनुभव कसलो शिसांक ते समजना मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समजना म्हाका हें समजना देखून असो शिस गडबडतात जेजू तांच्या मदें येवन रावल्या वेळार ते पळयतात आनी चिंतात आमी एक मेल्ले पळयतांव गाय जीव आसले न्हय मेल्ले पळयतांव गाय कित्याक खुर्सार म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय ही उतरां उसारलो जेजू देवा तुज्या हातान म्हजो आत्मो बापा तुज्या हातान म्हजो आत्मो समर्पण दिता म्हण प्राण केल्लो जेजू तांचे मुखार उबो आसा आणि शिसाक व्हडली घुसपोड कित्याक जर जिवो मनीस आसा तर धांपल्या दारांत हांव तो भितर येवंक शकना हांगासर सोमी भितर येवंक शकता तर हाचे पुनर्जीवनपणाचो घुट कितें ताणें चिंतले हो एक आत्मो जावं पुरो देखून ते घाबरतात तांच्या समजणेक ते येना हाका निसायकी कूड आसा गी या आमी त्या कुडी बरी मात्र पळयतांव त्या वेळार जेजू तांची समजणी सारखी करता आनी म्हणटा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा गी मुगाच्या भाव भयणीनो जर कूड ना तर खावंक जायना कूड ना तर खावंक जायना केल्ले पोटाक वसना खावंकूच जायना धरूंकूच जायना पूण जेजू कूड आसा
कसली कूड. आम्ही वाचतो कोरिंदकरांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 15:14-12 आम्ही वाचल्यार आमकां हे परी उतरां सांगून दिल्यांत, सांगा म्हाका क्रिस्तांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हण तुमच्या भितरल्या थोड्यांनी म्हणचे कशे. मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक ना, आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थी व्यर्थ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तितलेच न्हय, आमी देवाचे फोटकिरी साक्षी जाता कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हण आमी साक्ष दिल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक मेल्ली जिवन जायना तें खरें जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्ल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें. कित्याक जर मेल्लें जिवन जायनात तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक ना, आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवन जावंक ना तर तुमचो भावार्थच व्यर्थ, आनी तुमी आनीकी तुमच्या पातकांतच आसात. तितलेंच न्हय, क्रिस्त थंय मरून गेल्ली सगळीं नास जाल्यांत म्हणून जालें. ही जिणी मात्र लेखून क्रिस्त थंय आमी भरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेरां सकटां प्रासड निर्भागीपणाची. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, क्रिस्त जिवंत जालो पूण ताच्या जिवनपणाची कूड कशी आसली ती आमकां समजूंक जायना. दारां गेल्यार तो भितर येवंक शकता, खंयसर गी शिस्त जमोन आसले तांच्या मदें घात तो येवन रावंक शकता, तांच्या सांगात तो जेवंक शकता, खावंक शकता, आपणाचे हाजीरपण तो दाखयता. तो मेल्लो न्हय बगार जिवंत क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर हासो संदेश कितें, हे आमी कशें वळखोवचे? मुगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूक मेल्लो आनी जिवन जल्लो आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना पूण आमच्या कानांनी आयकलां. जाणी क्रिस्ताक मेल्लो आनी जिवन जल्लो अनुभव केल्लो तांचे थावन आमी समजता आनी आयकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर हासो संदेश कितें, आमी त्या पवित्रत्मेच्या सक्तेन ही सतां वळखूंक जाय. ही सतां दोळ्याक दिसनात तरी भावार्थान ती सतां आमी आयच्या दिसा वळखूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हे वळखल्यार आमचें जिवीत आमी कशें जियोंक जाय, जिवीत बोगसाणेचें आनी बदलापाचें जावच्याक सोमी आमकां आपोवणें दिता. तर कशें बदलूचें? क्रिस्त पुनर्जिवन जालो तुमकां आनी म्हाका कांय फायदो आसा गी? पासकांच्या दिसा 40 दिसा सोडिल्लें कितें आसा तें खावंक मात्र आमकां चान्स मेळटा गी? ह्या आनी कितें बरेंपण आसा? मुगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्तच्या पुनर्जिवनपणांत तुमी आनी हांव वांटेली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांवें रेतरे वेळार हर एक पटी विचारचें सवाल मेल्या उपरांत आत्म मात्र सर्गांव येता गी या कुडीकी कांय फायदो आसा? कुडीक कांय फायदो आसा गी? मेल्या उपरांत कूड आमी फोंडान पुरता ती कुसोवन नास जावन वेता, आमी चिंताव तशें. पूण मुगाच्या भाव भयणीनो, जर क्रिस्तच्या पुनर्जिवनपणाचेर आमी विश्वास दवरता तर आमच्या कुडींकी तशेंच घडटा. कित्याक जे कितें क्रिस्ताक ताच्या पुनर्जिवनपणा विशांत वरवीं मेळ्ळां तें आमकांय मेळटा. फादर, ही कितें नवी समजणी? ही नवी समजणी न्हय. कथोलीक पवी सभेची दोतोन थंयसर नंबर 988-1019 आमकां ह्या विशांत समजणी दितात आनी म्हणटात, जेजू थंय विश्वास दवरल्यार आमी खुसाना, आमची कूड खुसाना. हर एकल्याक आमकां समजणी आसा, आमचो आत्मो सर्गाक वेता, देवा समकार वेता, आनी आमची कूड थंयसर फोंडांत आमी पुरता. पूण कितें क्रिस्त थंय घडलें तांतूं आमकांय वांटो आसा, देखून आमच्यो कुडी अविनाशी जातात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आत्मो अमर जिविताक मात्र न्हय, आमची कूड सयत नव्या जिविताक जिवंत उरतली. कशी कळीत ना, पूण कित्याक ते आमकां कळीत आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या सोमयान मरणाचेर जैत वेला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, तर आमी आयच्या दिसा आमच्या कुडीचो फावो तो मोग करूंक आसा. आयच्या दिसा आमी फावो त्या तरान आमच्या कुडीचो मोग करूंक आसा. जशें आमकां सोमयान रचताना आमची कूड रचताना उरलें सगळें सकट ताणें कशें म्हळें,
सुकणी जाऊं देत, दर्यो जाऊं दे, अंतरळ जाऊं दे, पावस येऊं दे, मसले आसूं देत, उतराने रस्तले, पण मनशाक आपल्याच हातांनी आपल्या सारख्याचो आणि स्वरूपाय स्वतःने रचलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आपणाचो श्वास ताणे त्या कुडीचेर फुंकलो आणि मनीस जिवी झालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमची कूड, मुझी कूड, या संसारांत असलेल्या हर एका व्यक्तीची कूड पवित्र जाऊन असा. देखून कूडी विरोध पाताक करिनाकात, कित्याक ती निमाणे दिसा देवाचे रूप मुखामोळ पळयतली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आमी आयच्या दिसा इतले समजोवचे, क्रिस्तचे पुनर्जीवनपण जावंक पुरो त्या दळाक घडल्ले, पूण तसो परिणाम आनी तशें बरेंपण आमकां आयच्या दिसा वाळटा. आमच्या कुडीचो आमी फावो त्या तरान मोग करूंक जाय. आमच्या कुडीक वय दंडण आमी दिवंक जाय, उपास आमी करूंक जाय, ते सकट गरजेचे, पूण ताच्या की वर्ते आमची कूड पवित्र आनी ती पवित्रपणा खातीर रसल्ली ते आमी वळखूंक जाय. कुडीक पिडा येत आसतना पयले देवा लागीं वसा, डॉक्टर लागीं वसनाकात म्हणना, पयले देवा लागीं वसा, कित्याक ताच्या हातांत आमी रुपीत जाल्ल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मगच्या भाव भयणीनो, ह्या पासकांच्या काळार पुनर्जीवनपण कितें म्हणून आमी वळखून आसाव, समजून आसाव, सभार संगती आमकां समजोवचें नात, पूण आमी उडास दवरया. जें कितें मरणाच्या वेळार आमी सिमेस्त्रीक वेता आसतना गावचें गीत, जियेतेल्या जियेतेल्या आमी साश्णाक जियेतेल्या, आत्म्यान मात्र न्हय जेजू परत येतलो तो वळ आमच्यो कुडी त्याच सोम्य संगता जिवंत उरतल्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आसतना आमची साल कशी जाय, जंय जे कितें कुडीक बाधक करता तें करिनाकात. बिडी, सिगरेट, सूर, सोरो आनी कितें तंबाखू, मगच्या भाव भयणीनो, ते कुडीचो फावो त्या तरान मोग करूंक आमकां शिकयना. कुडी विरोध वेता. प्रद्वार व्यभिचार तसल्या संगतीकी हात घालिनाकात, कित्याक ते देवान रसल्ल्या कुडीक, कुडीच्या समजणेक विरोध वेता. दुसऱ्यांक मारन बडोवन हिंसा करिनाकात, कित्याक देवान रसल्ल्या कुडीच्या समजणेक ते विरोध वेता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून कुडीचो फावो त्या तरान मोग करा. देवान जर आमकां अत्म जावन मात रसल्लें तर आमकां मोग करूंक मस्त कश्ट जाताय. आयच्या दिसा आमी ल्हाना भुरग्यांक पटलून धरतात आवय बापाय, कित्याक त्या कुडी मुखांतर मोग दाखोवंक शकतात. तशेंच आमच्या आत्म्याचो मोग करया, पातकातावन पयस रावया आनी जेजूचें जिवनपण सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. एक दीस आमकांय सर्गार वचोंक आसा म्हणलें उगडास दवरया. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ह्या संवसारांत रावंक ना, आपल्या शिसांक आपणाचो अनुभव दिलो आनी तो सर्गार सोडून गेलो. आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराची न्हय बगार देवाची हे आमी वळखून घेवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. स्वीकार करू कुरसार भेटय रे बलिदान बापा, त्या मोगाची आपणाची जेजू कुरसार भेटय रे पाणी खोगी भूरामी आयल्या बापा, उपून दिता वर्त्या मोगान तुका, स्वीकार तुकर ये बापा, स्वीकार तुकर ये बापा.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वपदवेदार देव बापाक मानता तसले जाव म्हण मागात भोदयाळ बापा. संसाराच्या सगळ्या पातकांचे तुका फारीकपण आनी मनशाक बोक्सणे दिवच्याक जेजूच्या मरणाची गरज आसली आनी समेस्तांक तुजे दैवीक जिवीत फावो जावच्याक तो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो ही तुजी मोगाची येवजण वळखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचे बलिदान दिन वाशी काळ जावन आमी तुका समर्पितांव आनी आमच्या काळांच्या समेस्त मनशांक ते फायद्याचे जाव म्हण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आम्ही तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो पण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची किर्ती आणि वाखणणी वरत्या दबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली सासणाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणांत मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता देखून पासकाच्या संतोषाच्या नदार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सदळ बार निरंतरी गायता तुझे मुखार. सो सर्वेस्पर तू सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवा कोण सर्गी तुकाचे कोण सर्गी तुकाचे कोण सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे कोण सर्गी तुकाचे कोण सर्गी तुकाचे कोण सर्गी तुकाचे. बापा खरंच तू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ते आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्या स्कुशन कष्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची. तेच परी जवाण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि साशणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनशा पसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावर्त सो घट पर घटूया सुमी जेजू मेलो सुमी जेजू मेलो
जेजू जीवन सारा, जीवन सारा, जीवन सारा, जेजू नव्या नेतालो, जेजू जीवन सारा, जीवन सारा, जीवन सारा, जेजू नव्या नेतालो। बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता, आणि हो जिवीत असो उंडो, आणि ही सळवणाची खास तुका समर्पिता, तुझे मुखार येऊन कन तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले, देखून आम्ही तुका दिन वाचता, आणि जेजूची कूडन रगत सेवतेला आम समेजतांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा अखे पृथ्वीचे विस्तरलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर, आणि फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा, लुईस पॉल आमच्या गोळी बापा, आणि सगळ्या जखी वर्ग बराबर तिका प्रतिमगांत वाढय। पुन्हा जिवंतपणाचं बरस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकृत कर तांकां, आणि तुझे जागती मेल्या सुमेश सांग तुझे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा सुमेश सांगची दया कर म्हण आम्ही मागता। आमकार मरे देवाच्या माये संगती तिसपदी भगवंत जुजय, भगवंत दम दुता, आणि सब काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटू दी। तांचे सांगता तुझी महिमा गावक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमीन। सुमी आमच्या मध्ये गात जिवंत असा, आमच्या संगात तो रावता, आमकां आपणासो अनुभव दिता, आणि आमच्या जिवितांत नवो भरवसो उपजायता, हे आमच्या मतीन धरून आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आता आमी म्हणूया। आमच्या बापा सगळींच्या, तुझे नाव पवित्र सा, तुझे राज समकये, तुझी खुशी सगळ्या सदा तशी संसारान सा, आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दिली, आणि आम्ही आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पाकां भगोस, आणि आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी। सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरोशा नत्रेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय, आणि सर वाकांतांतली वाटय। समे जेजू ख्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता, आणि म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पदकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ। तू जी येताय राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक। आमीन। सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सुवे असो, तुमचे सुवे असो। एकामेकाक शांती दियात। देवाचे शेळीये संसाराचे पकड देले आमची काकृतय, देवाचे शेळीये संसाराचे पकड देले आमची काकृतय, देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढले आमका शांती दी। सुमे जेजू ख्रिस्ताची कुडन रगत हांव सेम करता, ती म्हज्या जर्तीने की आसतली ना जावं, पण तुझ्या काकू तिने म्हज्या आत्म्याक तशेंच कडी भलायकी नेवकार दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता, ती ह्या शेळीच्या जीवनाक पहिल्यान ती सर्व सुभागी, पण तुझ्या उतरांत ख्रिस्ताची कूड निर्गत म्हाका सस्नाच्या जिवितांक सांबाळून। आमेन। जीसस
Kështë sësung zajestle, anë ti sredi sa ato mellantlo, gjivën zank zajestlo. Anë të që në vanë mën për tëne, anë i patkan qenë buksane, së gbële për zank për gërë zank zajestle, sërvis prak qëj. Prartuja, priti qa bapa, mënan gëspër ljapë, unë së në të sbëri zërlja shi sampëri, ja sërgin qa gjëmunan pënër gjivën që su kami, bëvartan dekla, apur lani më ganëve ngajla. Edhe vërë bhagam ka të vejnë favo ke lejnë dhekun, ami të ka dhin vasta. Të qa kështë amër në soni pënë qëvën pënë së ërtë somzung, disan disam qimona vëgër. Ani am që bon të një asër le amën shama dhe, bëksërne ani në vejnë qive ditële gjizuk, të që atë një për mëne sakshi dhjuk, am ka favo kërmën maktaun të që pëta gjizu që në vim. Amen. Sërvis për tëm që së vej asë, tëm që i së vej asë. Sër për të vejdar dhe, bap, ani put, ani povitrat më tëm që raple ashirvat galu. Amen. Vësën e atë kristë që i shantin tëm ka dharta, deva që i vërka. Thank
गामोचा देवा कोलकाता नीमे पुरो नमान करता हरी घड़ी पूजा जीविताची समिया दुखा हम दिन वास्ता बुद्धि गीता गान संदोजाची सोमिया दुखा हम रुनीता Sawe angkar mari ashirwad divamka bhagavan krishna chikri divamkam chadeva amcha sunanate babachi ani patache ani pavidatme chinavi amen.